मायनींग जो कितें ओर मेळटा पळय तो हांगासर मुळगांवच्या मुळगांव डंप करचो आनी जे कितें मान विलेजीक इफेक्ट जावंक जायना म्हणून ते जे कितें हे डम आहा पळय तेजेर ते पिचींग करून तेंचे मातशें रिस्टोर करपाचें, इतलें तांकां सांगलेलें आसा. 15 दिसाचो तांकां टायम पिरियड दिल्लो आसा. मनसून प्रिपरेशनाचें कितें काम आसा, गांवाक प्रॉब्लम जावंक जायना म्हणून ते तेंच्यांनी 15 दिसाच्या भितर कंप्लीट करपाचें. आनी सेकेंडली, आयर्न ओर जो तेंचो तांकां कितें मेळटलो तो शिफ्ट करपाचो ना, तो थंयसरल्या मुळगांवच्या मुळगांवांत रावतलो अशें आमी तांकां डिमांड केला. ट्रान्सपोर्टेशन कसलेंच करपाचें ना, फक्त जे मनसून प्रिपरेशनाचें कितें काम आसा तेंच चालू दवरपाचें. आनी डीएमजीचे मनीस आसा, तेंच्यांनी हांगा येवन 15 दिसांनी हांगा येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करपाचें अशें आमी कलेक्टरा बरोबर डिस्कशन जाल्लेलें आसा. सी, हांगा हजार्ड ऑलरेडी क्रिएट जाला. For next 15 days they will carry out their laterite excavation to prepare their monsoon preparedness. तितून ते कितें करतले, लॅटरायट स्टोनाचे वयल्यान कवरींग करतले, प्लास्टरींग करतले आनी प्रिपेरनेसाचेर active. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.